सगळ्यांक माई मोगाचो नमस्कार। हांव गॉडविन आफोन्सो आनी म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा आवय। तुम्ही जायते फावटी आयकलां आसतलें, आमी कसल्याय कामाक आमचे आवयक पयलो उलो करता। आई गे माय गो, कसल्याय कारणाक आमकां आमची आवय पयली। तर हो विशय आवय मनान धरून हांवें ही म्हजी कविता रचल्या। तर तुमच्या फुड्यान दवरता म्हजी कविता आवय। आवय, काला पडल्यार आवय, कोणे मारल्यार आवय, वय वय, वसल्या वेळार तोंडार आमच्या उतर घेवता आवय आवय। जशी मळबार दिसतात साबार कुपां, तशी आमची आवयक जायतींच रुपां। जशी मळबार दिसतात साबार कुपां, तशी आमची आवयक जायतींच रुपां। सांगोन दिता बरोसोर मापा, बरोसोर मापा। इंग्लिशींतल्यान म्हणटात मॉम, मम, मम्मी, जाल्यार पुर्तुगेजींतल्यान मायझिनिया आनी मम्मा। मराठींतल्यान आई, जाल्यार हिंदींतल्यान मा आनीक अम्मा। कोंकणी भाशेन माय, हीच आमची सुखाची बाय। होय, हीच ती मोलादीक फोलादीक मोगाची आवयची नांवां। कान ओडल्यार आवय, केंस सोडल्यार आवय, वय वय, सगल्या वेळार तोंडार आमच्या उतर घेवता आवय आवय। आवय जावन आसा एक ओस्तोरी, सोबीत दिसता ती नेस्तोरी। आवय जावन आसा एक वस्तोरी, सोबीत दिसता ती नेस्तोरी। तिचे संबंध सांगोन दिता तरी मोनान दोरी। ओस्तोरी जावं येता भयण एके भयणीची, भयण एका भावाची, बायल आपल्या घोवाची, धूव आपल्या आवय बापायची। आनी शेकी तीच ओस्तोरी व्हरतोता आवय आपल्या भुरग्याची। ती कोण जायत तरी? तीच ती आवय, एक वस्तोरी सगल्यांच्या मोगाची। कांटो तोपल्यार आवय, कोणूय सोंपल्यार आवय गे म्हजे माय आवय, वय वय, सगल्या वेळार तोंडार आमच्या उतर घेवता आवय आवय। आदल्या काळार अशें घडो, आवय आपल्या घरकाराच्या गुलामपणान दीस सारून रडो। आदल्या तेंपार अशें घडो, आवय आपल्या घरकाराच्या गुलामपणान दीस सारून रडो। भुरग्यांची सोसत पासून चोडो आनी वाडो, चोडो आनी वाडो। तरूय पूण आवयक मात पूण मान मेळोन आसलो थोडो। शिकपाचो अनुभव लागतोच गोडो, तिणें गाजयलो सगलो वाडो। नोकरेक करून फुडो, तेच ओस्तोरेन दाखोळ केलो आपलो वालोर ना म्हणोन थोडो, पूण आसा म्हणोन दादल्या इतलो चोडो। आनी पयस केलो चार वण्टींतलो गुलामपणाचो किडो। शेवटाक समाजान पोर जोडून मान मेळून घेतलो व्हडो वय व्हडो। उलास सोडटाना आवय, कोश सोंसताना आवय आवय, वय वय, सगल्या वेळार तोंडार आमच्या उतर घेवता आवय आवय। आवय आपल्या भुरग्यां खातीर कोत्ता जायते त्याग, पूण भुरगीं जातोच व्हड तेच आवयक दिता धाक। आवय आपल्या भुरग्यां खातीर कोत्ता जायते त्याग, पूण भुरगीं जातोच व्हड तेच आवयक दिता धाक। तेच आवयन तुका वाडयलो, शिकयलो, रात आसलेली दीस केलो, देखून तिचे खातीर देवा लागीं माग। तिचे वायट दिसल्यार तिचे धरचो न्हय आमी राग। आवय विणे कोणूच मनीस जल्माक येवंक ना, हें जाणा सगलो जग, सगलो जग। तर आवय केदें व्हडलें बाग, केदें व्हडलें बाग। वाचतोच तें पवित्र पुस्तक, ताचेर मेवता बापूय म्हणोन गोराब्याचें मस्तक। वाचतोच तें पवित्र पुस्तक, ताचेर मेवता बापूय म्हणोन गोराब्याचें मस्तक। जाल्यार हांव म्हणटा आवय म्हणोन गोराब्याचें काळीज आस्तक, ओय आस्तक। आवय आवय आवय,
कसल्याय कामाक आमी उलो मारतात आमचे आवय भुरग्याक सोलोम दिता, रात आसलेली दीस कोत्ता, आमची राखण कोत्ता, आमकां मोगान पोसता. तीच ती आमच्या हुस्क्यान बोललेली तुजी आनी म्हजी मोगाची आवय.